Joel chapter 2 verse 25. जितल्या वर्साचे तुमचे पीक ग्रास येला तितल्याय वर्साचे पीक हांव तुमकां भरती करून दितलो. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आणि त्याच वर्सा 100 वंट्यांनी ताणें लवले कित्याक सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे दन दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आणि तो भोव ग्रेस्त जालो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरस्पोर भरपूर दिरव्याने भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीजी आसतले. Psalm chapter 91 verse 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. Leviticus chapter 26 verse 10. तुमच्या कणा खातीर तुमी जमो केल्ली आदल्या वर्साची दानी इतली आसतली की नव्या दानयेक जागो करून दिवचे खातीर पोरणी उडोवची पडटली. Mark chapter 1 verse 40. तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता.